8:29 सर्वेस्पराच्या मंदिरान. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुझे सवे आसूं. मोगाल भाव भयणीनो, आयज 9 दीस परबेची तयारी करून भलायकेचे सायबीणचे परबेत आमी वांटो घेता. आयचे परबेचो विशय मारिया जेजूची गोवाय आमकां स्वताक साक्षी दिवंक आपयता. स्वताक फुडो करून आमचो स्वामी जेजू जियेलो आनी स्वताक लागून तो कुडसार मेलो. स्वताक फुडो करतलो मनीस जिवितांत सदांच जेजू भाशेन सोंसता, पूण चड शेवटी स्वतूच जैतिवंत जाता. स्वतान जियेतली आनी स्वताक फुडो करतली आमी जावंक भलायकेचे सायबीणीचे मोजतीन ह्या दोबाचीक परबेच्या मिसान आमकां देवाचो आदार मागुया. स्वताक गोवाय दिवंक देवाचो आदार मागता आसतना आयज आमच्या धर्म प्रांतांत गरिबां खातीर भेटयलेलो दीस आमी संभरमता. आनी ह्या पवित्र जाग्यार उणेंच 450-500 वर्सांच्या पवित्र जाग्यार जंय आमची आदली
भलायकेची सायबिणींची फिरगोज उबी आसली. तुवें तेच सायबिणींक मान दिवंक आमी सगळीं आयज हे परबेंत वांटो घेवंक जमल्या. दूख धरुया आमी केल्ल्या असोक्तायांचें चुकीचें आनी देवा आनी पेल्या लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. हे पासत बागयोन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावोवं. संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणी ऐकून घे. Come,
हे पोरबेचे मीस आमी देवाक भेटयतां दिनवासून ह्या 5 शेंकड्यां खातीर. तशेंच हे पोरबेचे मीस आमी देवाक उलो मात्तां दर एकेका गोराब्या खातीर. हांगा जियेतल्या ह्या प्रांतान जियेतल्या दर एकेका गोराब्याचेर मागीर जावं आमी क्रिस्ती ओ खंयच्याय धर्मांची मनशां हांगा सदांच येवन हांगा सान दुसऱ्या जाग्यांचेर पावून ह्या पवित्र जाग्याचो प्रचार केल्ल्यांचेर देवान समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक आमी मागतां. प्रार्थुया. सोर पोदवेदारा देवा, बो भाग्योन तांकवार मारयेची शेकाय आमकां फावो केली देखून आमी संतोस्तांव. हे मोगाल आवयचे विनोनेन ह्या संवसारांत सोर वायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासणांच्या सुखाक आमकां पावय. हें आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणांच्या सासणांक. आमेन. मालकियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. जोळटा आंगड्या पोरी एक दीस लागीं पावता आनी सगळीं गोरविश्ट मनशां आनी खोटे करतात तीं सुकलोल्या तोंडा सारकीं जातलीं. ताचें मूल आनी ताळ दवरिनासतना लागीं पावला तो दीस तांकां उलपायतलो. दोलबाराचो सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भक्ती करतल्यांक प्रामाणीकपणाचो सूर्य परजळटलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब गावून हे पोरी जातलो. Mokshachi Hari Guru
बागयोन पावलून तेसालोनिकारांक बरयलेले दुसरे चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, आमची देख तुमी कशी घेवंक जाय ती तुमी तर जानत. तुमची मोदें आमी आसल्याव तेन्ना आमी बेकार नासल्याव. न्हय म्हूण कोणाच कडचे फुंक्यात जिवूंक ना. पूण तुमकां कोणाकूच आमी जोड जायना जावंक कश्ट करून आनी हारपीत जावन आमी दीस रात वावर केला. आमकां सोत्या नासली म्हूण न्हय, पूण तुमी आमची देख घेवचे खातीर आमकांच तुमचो नमुनो करून दवरूंक आमी अशें चिंतलें. देखून आमी तुमचे मोदें आसल्याव तेन्ना आमी तुमकां दिला तो नेम असो: कोणाक वावर करची कशी ना तर ताणें जेवचेंय न्हय. तुमची मोदें थोडीं जाणां बेकार भोंवतात आनी सगल्यांत घुसळटात म्हूण आमी आयकलां. तसल्यांक आपल्या हातांनी गपचीप वावर करून पोट भरात म्हूण सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी हुकूम घालता आनी तांची लागीं पोरातून मागता. देवाचें उतर हें: Surve spurtum ce sove hasu. Luca pormorin Gesù Christa ce vordoman. देव मंदिराची गजाल करून ते काय बऱ्या फातरांनी आनी भक्ती दानांनी नेटयलोले अशें म्हणटल्यांक जेजून सांगलें: तुमी जे पडयतात ताजो फातरार फातर उरचो ना, तसले दीस येतले, ते सारकें मोडून उडयतले. ताणें तांचे लागीं विचारलें: गुरुजी, हें केन्ना घडटलें आनी हें घडोवन येवच्या सामकार कसली कुणां जातली? ताणें म्हणलें: तुमकां कोण फटयना जावंक चोत्रायेन रावात. तर जायते जाण म्हज्या नांवान येवन आपुणूच तो काळ लागीं पावलो अशें म्हणटले. तुमी तांचे फाटल्यान वचूं नाकात. तुमी झुजां आनी बोंडायेची खबर आयकशात तेन्ना आकांतू नाकात. हें पयलें घडूंकूच जाय खरें, पूण शेवट रोखडोच येवचो ना. मागीर ताणें तांकां सांगलें: राष्ट्रांचेर राष्ट्र आनी राजांचेर राज उप्रासतले. आंगातूय व्हडली भुंयकांप जातली. वशाची पिळा येतली आनी भूक पडटली. अंतराळार भिरांकूळ घडण्यो आनी व्हडल्यो कुणां दिश्टी पडटल्यो. पूण हें सगलें जावचे आदीं म्हज्या नांवा खातीर तुमच्या आंगार हात घालतले. तुमकां देवस्थानांचे आधीन करून बोणकोणींत घालून राजां आनी राजपालांच्या फुड्यांत ओडून व्हरून दुमाडो दितले. स्वताची गवाय दिवंक हो तुमकां सोयेक जातलो. म्हणटोच
कसलो परतीपाड करचो तो आदींच फुडें तुमी चिंतचे न्हय म्हूण गोठ मनान दवरात. तर हांव तुमकां अशी जीब आनी जाणवाय दितलो की ती आड्डूंक आनी तिजेर परतें उलोवंक तुमच्या सगल्या दुस्मानां कडेन घडचें ना. तुमचो आवय बापूय, भाव भयण, सोयरीं दायरीं, इश्ट मित्र तुमकां धरून दितलीं आनी तुमचे भितरल्या कांय जाणांक जिवेशी मारतलीं आनी म्हज्या नांवा पासत सगळीं तुमचो द्वेस करतलीं. पूण तुमच्या माथ्याच्या एक केंसाचो लेगून नाश जावचो ना. तुमचे तिराये उदेशी तुमी म्हजें जिवीत सांबाळटल्यात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वखाण तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणो, आयज जेबियॉन बिलट फेर्नांदीस आपलो वाडदीस संभरमता. ताजे खातीर आमी ह्या मिसांत मागुया. बाबा भयणो, आयज सुरवातेच्या उतरांनी तुमी आयकलां. आमी हांगासर ह्या मंदिरांत सायबीण मांयक भेटयल्ल्या कपेलांत तिजी वर्सावडीची पारंपरीक परब संभरमता. ह्या समयेर आमच्या गोंयच्या धर्म प्रांतांत आमी गरिबां खातीर भेटयलोलो आयतार मनयता. आनी त्या समयार आमी आज 3 वाचपां आयकल्यांत. खेरीत भाशेन 3रे वाचप मनान धरून आमी हो विशय विंचून काडला. स्वताक गोवाय दिवपी आमी जावया. आतां ह्यो 3 वस्तू कश्यो एक जातात? सायबीण मांयची परब, गरिबांचो हुस्को आनी स्वताचे दूत आमी जावप हांचे मदें कसली सोयरीगत आसा? हो विचार म्हज्या मनांत घडयतना आनी आयच्या नियाळाक म्हजी तयारी करतना म्हज्या मनांत अशें जालें. सायबीण मांय आपुणूच पयली वयली गरीब आनी त्या भायर देवाचे मोहिमेक तिणें आपणाक करून घेतली अदीक व्हडली गरीब. इतली गरीब ती जाली की आपली कशी न्हय पूण सगल्या वेळार देवाची कशी आपल्या जिवितान वेव्हारान घालूंक तिजो हुस्को जालो. इतली गरीबसाण सायबीण मायन आपल्या जिवितांत आपणायली. आपणाक जाय तें न्हय, देवाक, म्हज्या रोचणाराक, ताज्या पुताक जो म्हजो पूत ताका आनी ताज्या पवित्र आत्म्यांक जाय तें हांव कोत्तेली. हो जालो सायबिणीचो हुस्को. हो तर तिजो हुस्को आमी आयज ह्या तिज्या परबे समयार गरिबांचेर तर नदर घालूंक सोदता. एकदम बरी ओस्त, कित्याक गरीब आमचे बरोबर आसात आनी ह्या गरिबांक उखलूंक, ह्या गरिबांक पावूंक जावन आसा आमचो हुस्को. आनी हें कोत्ता आसतना आयचो विशय म्हणटा स्वताक गोवाय दी. बाबा भयणो, हातून भितर सरच्या आदीं आयच्या पयल्या वाचपाचेर एक धांवती नदर मारुया. आयचें पयलें वाचप मालाकियास प्रवाद्यान बरयलां. मालाकी म्हणजे धाडलोलो ओ धाडटलो, पाठयलोलो. पाठयलोलो म्हणल्यार दुसऱ्या उतरांनी प्रवादी कसो देवाच्या नांवान उलयतलो. आतां आमी जाणोंत आमकां मेजर प्रॉफिट्स आहात आनी मायनर प्रॉफिट्स आहात. मायनर प्रॉफिट्स म्हणटात ते 12 आसात आनी ह्या 12 प्रवाद्यां मदीं मालाकी प्रवाद्याक 12वो बसयला पवित्र पुस्तकांत. ताजें पुस्तक 12वें पुस्तक. आनी बाबा भयणो, कित्याक गाय ताणें बरयल्लें आपणाचें पुस्तक बरेंच आदीं 450 years जेजू येवच्या आदीं मालाकी प्रवाद्यान आपलें पुस्तक बरयल्लें. पूण इतलें आसतना ताका निमाणो कित्याक दवरला? कारण आयज पवित्र सभा आमच्या दोळ्या मुखार घालता जेजूच्या 2 येण्यांची गजाल. पयलें येणें जेजूचें, जो तो ह्या संवसारांत मारयेच्या कुसव्यांत रीग घेवन मनीस कसो आमचे मदें आयलो पळय, तें येणें जेजूचें. आनी दुसरें येणें जें आयज आमकां उगडास कोत्ता आनी आमची नदर घालूंक आपयता फुडल्या आयताराचेर,
फुडल्या आयताराक आमी परब करतले हांव क्रिस्त रायाची परब. क्रिस्त राय म्हणजे क्रिस्त सोगता सर्वांचो राजा. ओरोंब आनी शेवट हे सृश्टीचो. ओरोंब आनी शेवट मनशाच्या जिविताचो. ओरोंब आनी शेवट आसा आनी आसूंक जाता तितल्याचोय. जाल्यार हो क्रिस्त आपल्या दोबाज्यान येतलो निमाण्या दिसाक. कोण तो निमाणो दीस जाय ती बारीकसाण आमी आयच्या शुभ वर्तमानांत आयकल्या. तो निमाणो दीस कसो येतलो पळयतो. पूण एक सोत तुवें आमकां तावें जालां. भियेनाकात, तकली उखलून दवरात, कित्याक हांव तुमकां केन्नाच सांडूंक दिवचो ना. आनी हें सोत मालाकी प्रवादी परगट्टा. मालाकी प्रवादी परगट्टा तें सोत हें. इस्रायल पोरजा गुलामपणान जियेताली म्हणजे इन एक्झायल, म्हणजे प्रेजावांत आसलेल्या भाशेन इन एक्झायल गांवां भायर आसली. आनी तेन्ना तांचें मंदीर मोडलें. तेन्ना तांचीं भाटां बेसां पाड जालीं. तांचे पिकेचे जागे, शेताचे जागे निसंटणांक पावले. आनी असलें जाल्या उपरांत साबार वर्सां थंय इन एक्झायल उरल्या उपरांत इस्रायल पोरजा पोत्ती आयली. खंय आयली? इस्रायलाक. आनी थंय पावतोच तांचें काडी जोड जालें. सायबा, तूं तर म्हणटाय हांव सरवडणार धाडटां आनी सरवडणारा वरवीं तुमकां सोडयतां. हें कितें आमी पळयता पळय तें आमचें मंदीर मोडून दवरलां. आमचीं भाटां बेसां सगळीं पाड करून दवरल्यांत. आमच्या भाटां बेसान दुसरे नाका जाल्ले भितर बोल्ल्यात आनी दादागिरी मारामारी कोत्तात. जाल्यार तूं खंय आसा सरपदवेदार देवा? तूं खंय आसाय? हो विचार इस्रायल पोरजा घालता. आनी मालाकियस प्रवादी इस्रायल पोरजेक जबाब दिवन म्हणटा. तो म्हणटा, हे सगळे निसंटण करूंक सोदतात त्या मनशांची हांव निसंटण कोत्तलो. हे सगळे निसंटण करूंक सोदतात त्या मनशांची हांव निसंटण कोत्तलो. आनी दुसरें, प्रमाणीक मनशां बरेपणान चलतात तीं प्रमाणीक मनशां, तांचेर हांव सुर्या परी उजवाड घालतलो आनी तांकां भलायकी दितलो. आयज आमी परब करता पळय ती भलायकेचे सायबिणीची. 1556 वर्साक तिजो इतिहास हांगा सुरू जाल्लो. आनी 1556 वर्साक सुरू जाल्लो तो इतिहास 1606 वर्साक हांगा इगोज उबी जाल्ली. पूण 18व्या शेंकड्यांत 1834 ती इगोज लासली. त्या उपरांत घडये तितली नदर पडूंक ना आजेर ह्या जाग्याचेर. आनी देखून लोकांक दिसले हो जागो कोणाच्यानूय हात घालूं येता, कोणाच्यानूय खावूं येता, कोणाचोय करूं येता. आनी देखून लोकांन आपली जोडलेली जोड घालून जागो आपणावपाचे आनी भितर घालपाचो प्रयत्न केलो. पूण बाबा भयणो, हो जागो जो पवित्र सभेचो, हो जागो जो आमचे भलायकेचे सायबिणीचे फिरगोजेचो, तो जागो सदांच उरतलो आमचे फिरगोजेचो. कोणूय कितें म्हणूं, कोणूय कितें परगटूं आनी कोणूय कितें सांगूं, हो जागो सायबीण मांयचो, तो सायबीण मांयकूच उरतलो, हातून आमकां दुबाव ना. आनी हे सोडोर उतरांनी आयच्या पयल्या वाचपान मालाकिया प्रवादी आमकां परगट्टा आनी सांगता. आनी जीं कोण हाका विस्वाशी रावतात तांकां म्हणटा, एका सुर्या परी म्हजो उजवाड तांचेर पडटलो आनी तांची भलायकी वाडटली, भलायकी तांकां मेळटली. आतां बाबा भयणो, हें तर मालाकी प्रवादी आमकां सांगता. शुभ वर्तमानांत लुकास म्हणटा, स्वताक गवाय दिवपी तुमी जायात. कशें कोत्तलें आमी हें? 5 मुद्द्यांचेर नदर घालुया. पयलो मुद्दो आयज हो, उलोवचे आदीं मनशा बारीकसाणीन आयक. लिसन बिफोर यू स्पीक. उलोवचे आदीं मनशा बारीकसाणीन आयक. कितें आयक? दुसरो उलयता पळय तें आयक. कितें करूंक आयक? तातूंत सोत खंय आसा तें सोदूंक आयक. तुयी उलयता, हांवूय उलयतां, सोत जायते पावटी दिसती पडना. तूं उलयता, हांव आयकतां, म्हाका देव चिंतूंक नियाडूंक वेळ दिता. तुज्या उलोवपाचेर हांवें बारीकसाणीन नियाडून
सोत खंय तें सोदूंक म्हाका वेळ मेवता. आनी देखून स्वताचो मनीस केन्नाच रोखडोच उलयना आनी केन्नाच प्रश्नांक जबाब दिना. नंतर पळयात पिलातान जेजूक विचारलें, सोत म्हणजे कितें? आनी जेजून ताका जाप दिवंक ना. कित्याक पिलात सोत कितें तें जाणो आसलो. पिलात सोत जाणो आसलो जुदेवांनी गुन्यांव नासतना जेजूक आपणाच्या हातान घातला म्हूण. आनी जाणो जावन पिलात जुदेवांनी गुन्यांव नासतना जेजूक आपल्या हातान घातला म्हूण इतलें आसुनूय पिलात काळजी घेवन म्हणटा सोत म्हणजे कितें? आनी जेजू ह्या विचाराक जबाब दिना. पूण पिलात आपणाच्या कोसयेसान भितर सरल्या उपरांत पिलाताक कळ्ळें सोत म्हणजे कितें पळय तें. आनी देखून ताणें उदक मागून हाडलें, हात धुयले आनी म्हणलें, ह्या मनशाच्या रोगतांत म्हाका वांटो ना. ह्या मनशाच्या रोगतांत तुका वांटो ना जाल्यार तुवें ताचेर फर्मोण कशें मारलें? हें वायट करूंक तुवें कशें दिलें? म्हणटोच त्या मनशाच्या रोगतांत पिलात तुका वांटो आसा. म्हणटोच बाबा भयणो, आमी सदांच जेजू भाशेन आयकपी जावंक जाय. लिसन बिफोर यू स्पीक. मेक शुअर यू अंडरस्टँड दी अदर्स व्यू. समजून घे दुसरो कितें म्हणूंक सोदता पळय तें. सगळीं तुका तावे जाले बगोर उलय नाका, उलय नाका. कित्याक काळ वेता वेता सोत दिसती पडटलें. हो पयलो मुद्दो. दुसरो मुद्दो जावन आसा चॅक युअर सेल्फ. तुजेरूच नदर मार आनी पडे. आनी आमकां हें स्तोत्र 19 वर्स 14 स्तोत्र 19 वर्स 14 म्हणटा. इंट्रोस्पेक्ट. तुजेच भितर वच आनी पडे. खंय चुकी जाल्यात जाल्यार, कितें सारकें जावंक ना जाल्यार, कोणें सारकें करूंक ना जाल्यार ताचेर तूं नदर घाल आनी पडे. आनी आमी जरी तर सांकवाडकारांनी आमच्या फाटल्या 30 वर्सांचो इतिहास पळयत जाल्यार आमकां गमतलें खंय कितें चुकलां पळय तें, कशें आमी चुकयलें पळय तें. आनी देखून बाबा भयणो, आयज आमी ह्या दिसाक पावलीं. घडये एक एक समुदायान एक एक समितीन त्या दिसाक ते भाशेन जरी तर आपलो वावर केल्लो जाल्यार घडये आमी जायते दुसरी परिस्थिती आयज अणभवूंक पावतेली आसली. आनी देखून गरज आहा आमकां, वी नीड टू इंट्रोस्पेक्ट. आमी भितर सरून पळोवंक जाय. तिसरे सुवातेर बाबा भयणो, वॉच युअर वर्ड्स. तुजी उतरां पडे. चड पडल्यार वायटाक पडटलीं, उणें पडल्यार घडये वायट जायत. तितलेंच उलय, गरज तितलेंच उलय. त्या तेंपा प्रमाणे, त्या काळा प्रमाणे आमचे कोंकणी भाशेंतल्यान म्हणणी आसा, तेंपा प्रमाणे माथ्याक कुरपणे. म्हणटोच त्या तेंपार त्यो वस्तू जावंक जाय. आनी त्या तेंपार त्यो वस्तू जाल्या उपरांत ते वस्तूंक मोल येता, अर्थ मेवता. सो वॉच युअर वर्ड्स. कीप इट सिंपल, विथ कायंडनेस, विथ कायंडनेस. इंग्लीश भाशेंतल्यान एक म्हणणी आसा, वर्ड्स स्पोकन यू आर स्लेव ऑफ इट, वर्ड्स ट्रेजर्ड यू आर द मास्टर ऑफ इट. उतरां उलयलीं ती गेलीं. आयज हांवें कितें सरमान सांगलां तें पत्तें फुडल्या आयताराक सांगत जाल्यार तुमी म्हणटलीं पादिकार गेल्ल्या आयताराचो सरमान आयजूय कोत्ता. हें सांगलोलें गेल्ल्या आयताराक. ओय म्हणटोच वर्ड्स स्पोकन आय एम द स्लेव ऑफ इट, वर्ड्स ट्रेजर्ड आय एम द मास्टर ऑफ इट. म्हज्यान ती केन्नाय दुसऱ्या बऱ्या ओकेजनाक घालूं येतात. आनी देखून बाबा भयणो, वॉच युअर वर्ड्स, कीप इट सिंपल विथ कायंडनेस. तातूंत सोत दिसती पडटा. चवथे सुवातेर हें गरजेचें. आनी हें आमी करीत आयल्या आनी करीत वेतेल्या आनी करीत रावंक जाय. तेंच तें आयचो शुभ वर्तमान सांगता पळय तें. प्रे बिफोर, आफ्टर एंड ड्युरींग द कॉन्वर्सेशन. प्रे बिफोर, आफ्टर एंड ड्युरींग द कॉन्वर्सेशन. म्हणजे कितें? मागीत राव. ओस्त जावच्या आदी माग, ओस जाताना माग, ओस जातोच माग, मागीत राव. मागणें बंद जावचें न्हय, मागणें बंद जावचें न्हय. सोत दिसती पडटलें, मागणें बंद जावचें न्हय, मागीत राव. आनी निमाणे सुवातेर बाबा भयणो, बरें मागीत राव म्हणटा पळय तेन्ना बाग्योन पावलो रोमकारांक बरयल्ले चिटीन 8व्या वेस्वरांत 26वे ते 27वे वडीन म्हणटा,
जेन्ना म्हाका कितें मागचें तें कमोना तेन्ना देवाचो आत्मो म्हज्या नांवान मागता. जेन्ना म्हाका कितें मागचें तें गमोना तेन्ना देवाचो आत्मो म्हज्या नांवान मागता. ओय म्हणटोच आमी मागीत रावता तातूंत घडये कितें उणें आसा म्हजे वाटेन तें उणें जायना जावपाक आत्मो तें मागणें देवा मुखार उबारतलो आनी आपले कृपेन तें बोत्तलो आनी म्हाका तें दितलो. आनी ह्या बरमोशान आमी मागता आनी मागोत रावतले आनी देखून अंदूच्या वर्साक ही 10 दिसांची परब. 10 दीस आमी हांगासर माडयेचेर आशिर्वाद घातलो, 9 नोवेनां केलीं, 10 दीस जाले आनी आयज 11व्या दिसाक ही आमची परब. उपकार आठोवंक हे सायबीण मांयचो जिणें आमकां हो जागो दिला आनी जिणें तो जागो सांबाळला आनी जी तो जागो सांबाळटली आनी जी ह्या जाग्यार बापाचे महिमेचो निवास फुलेर तयार करतली तिजे उपकार आठोवपाक आयज आमी सगळीं हांगासर जमल्या. आनी निमाणे सुवातेर बाबा भयणो, ट्रस्ट इन गॉड, देवाचेर विस्वास दवर, सोदताय देवाचेर विस्वास दवर. आनी हें म्हाका भाग्योन पावलू एफेसकारांक बरयल्ले चिटीन म्हणटा, आमच्यान मागूंक जाता, ओचिंतूय येता, ताज्याहून व्हड मीत मेर नासतना व्हड वस्तू करूंक शकता. ताका पदवी आसा, तोच तो देव पिळकेचे पिळकेक तुका सगळें फावो करतलो. जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान सासणांच्या सासणांक ताकाच महिमा. म्हणटोच देवा लागीं तूं तर मागीत आसाय आनी देवाक तूं तर उलो मारीत रावताय, ताजेर जरी तर तूं भावार्थ बरवंसो दोत्ताय, तोच तुका सासणांच्या सासणांक हें सगळें फावो करतलो. आतां बाबा भयणो, अशें जाल्यार आयचो दीस आमकां गरिबांचेर नदर घालूंक आपयता. कोण गरीब? थोडे घडये मनान गरीब, थोडे घडये काळजान गरीब, थोडे घडये कुडीन गरीब आनी थोडे घडये ओतम्यान गरीब. मनान गरीब ते कोण? तांकां मनाची असक्ताय आसा, तांकां दुसऱ्याच्या आदाराची गरज, कित्याक तांचें मन असक्त जालां. काळजान गरीब ते कोण? घडये गायाड जाल्यात, दुखल्यात, ते काळजान गरीब. कुडीन गरीब ते कोण? म्हणजे तांचे लागीं घडये काम करूंक जायना, ओ घडये आपलो दिसपट्टो गिरास जोडूंक जायना, ओ ताका घडये सवलतीनान दिसपट्टो गिरास जोडूंक, ताका आमी आदार दिवंक. आनी ओतम्यान गरीब ते कोण? देवा तावन पयस आसात पळय ते. आतां बाबा भयणो, जेन्ना आमी आमच्या ओतम्यांची गरीबसाण काडटा तेन्ना बरोचबोर आमचे कुडीची, काळजाची आनी मनांची गरीबसाण पयस जाता. ओतम्यांची गरीबसाण काडूंक आमकां म्हजी जोड पुऱ्यान घालून दुसऱ्याचें तें जरी तर हांवें म्हजें केलें रावना तें ओ फामिलेक बऱ्याक पडचें ना तें. कित्याक तें म्हजें न्हय. तें म्हजें न्हय तर जाल्यार तें म्हज्यान धरूंक जायना. ही चडशीं भाटां आदीं लोकान आपणे सायबीण मांयक भेटयलेलीं भाटां. त्या भाटां खातीर आमी मेल्ल्यां पासत मिसां कोत्ता, त्या भाटां खातीर आमी जिव्यां पासत मिसां कोत्ता, त्या भाटां खातीर आमी आसलेलीं रिणां फारीक कोत्ता. म्हणटोच बाबा भयणो, जें बाट म्हजें न्हय तें बाट तर हांव म्हजें करूंक सोदतां, म्हज्या ओतम्यांचेर अदीक भार हाडटां. जोडलेली जोड त्या बाटाक घालतां, फायद्याक पडची ना. कित्याक तें म्हजें न्हय. जें म्हजें तेंच तें म्हजें आनी तें सदांच म्हजेंच जातलें. तर आयज स्वता खातीर वावुरपी आमी सगळीं मनशां स्वता खातीर गोवाय दिवया, स्वताचीं मनशां जावया. सायबीण मांयचें तर तें सायबीण मांयक पत्तें दिवया. तिजें तें म्हजें केल्यार केन्नाच म्हाका सुसेग आसचो ना. म्हणटोच बाबा भयणो, सायबीण मांयचें तें पत्तें सायबीण मांयक दिवन आमच्या घोराब्यान देवाची उपोट बेसांवां आनी कृपा येवंक ह्या मिसांत आमकां सगल्यांक बापाची मजत, बापाची कृपा आनी बापाचें बेसांव मागुया. उबी रावया.
स्वतमंता देवाक सोर पदवेदार बापाक स्वर्गा आणि पृथ्वीच्या रचणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमियाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी सांबावलो अंकुवार मरियेताय जल्मलो पोस पिलाता काल ताणें कोस सोसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसाक मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो स्वतमंता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बक्षणे कुडीचें जिवनपण सासणांचें जिवीत आमेन. तुमी वायटोवी जावन तुमच्या भुरग्यांक कितें बरें तें तुमी दिवंक जाणोन जाल्यार तुमी देवा कडेन मागतात तेन्ना पवित्र आत्म्याची भरती आनी शक्ती तो तुमकां दिवचो ना दितलोच. ह्याच बोडान ह्यो आमच्यो थोड्यो गरजो बापा मुखार घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यां पासत मागुया. जेजू भाशेन स्वता गोवाय दितले स्वता पासत झुजतले आनी स्वतान जियेतले मनीस तांकां कोर म्हूण देवा लागीं मागुया. आयच्या समाधान सरकारी खात्यांनी जायतें बरें चलता तशेंच जायतें वायटूय घडटा. कितलोच लोक ब्रायब म्हणल्यार लॉंच घेतात आनी दितात. असल्या मनशांनी आपलें मन स्वताचेर आनी नितीचेर ओडूंक आनी प्रमाणीक मनीस जावंक आमकां समेस्तांक देवाचो आदार मागुया. फोट मारूं नये अशें आमकां 8वो मांदामेन सांगता. देवाची समूर्त सोर वर्ती स्वतान जियेतलो देवाचो पूत जेजू आमकां स्वतान जिवंक उलो करता. जेजू सारकेलीं सोत उलोवपी आनी स्वता पासत झुजतलीं क्रिस्तांवां आमकां कोर म्हूण देवा लागीं मागुया. आयचे हे परबे पासत जायत्या आमच्या भावा भयणांनी जायतो वावर केला. ओदीक करून रुआ दे इस्क्रावा दे मारिया हे वाठारांत जियेतल्यांनी तांचेर आंकवार मारयेचो आशिर्वाद आनी स्वर्गीय देवा बापाची देणी फावो जावंक मागुया. भलायकेची सायबीण आमची आस्कारीन तिणें सगल्या मनीसकुळाक आनी ओदीक करून आमकां सांकवाळकारांक आपल्या आसऱ्याकाल राखूंक आनी सांबाळूंक देवा लागीं मागुया.
जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी आमी करता तुका. ह्याच बरवशान आमी केल्ली आमची थोडी मागणी आनीक जाय तें मागचें आसा. ह्या जाग्याचें गुलामपण, ह्या जाग्यार जातेली तरेकवार भासाची पिडापीड हें सगलें तूं पयस कर सायबा, आनी आमकां सुरक्षीतपणी आमचो बाबार्थ सांबाळूंक, जियोंक आनी परगटूंक तुज्या आत्म्यांचो उजवाड आनी कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. Amen. उंडो आनी सोरो. एका सुंड्यांत आनी एकाच सोऱ्यांत आमकां आसा वांटो. जेजू दिता आपलेंच मांस आनी रोगत. जायते गोव दळून आनी जायत्यो दाको पेळून हीं दानां तयार जाल्यांत. ह्या उंड्या सोऱ्यांत घालुया आमच्या जिविताचे कोश्ट आनी त्रास, हुस्के आनी कोती, आनी आमकां बदलून जेजूची शांती आनी बळ मागतना आमची दानां याज्ञिकाच्या हातान घालुया. ना तयारी वेळार आमी गीत घेवया. C35 तुझे ज्ञान फावो जालो. Goodbye.
म्हज्या बाबा भयणीने म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेत आमच्या लागीं पवित्र देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. कोणवाल्या बापा बागिवोन तांकवार मारये देवाचे मातेचो उगडास करून आमची मागणी आनी देणी तुजे मुखार आमी घालतां. तांचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल आनी आमचे सर्गींचे आवयचे मजतीन आमच्या दिसाच्या जिवितांत आमी तुका मानवशें कर. तुज्या प्रितीवोन पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारतां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवा आसुया. वयर अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. हे पोरबे समुयार निती आंकवारी मारयेक भलायकेची सायबीण म्हूण आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती परगट्टाव. आपल्या आंकवारपणांची वळवीक सांबाळून पवित्र आत्म्यांचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो समी. ताजे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दलबार तुजी तर महिमा वाखाणटात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायताव. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूळ आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षणें मेडच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco good por godruja. Jesus,
बाबा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो मुंडो आनी सरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा तुजी साबार चाकरां जाणी आमकां ही जमीन दिल्ली, ती जमीन सांबाळलोली, ते जमिनीचे उत्पन्न केल्ले त्या समेस्त मरून गेल्ल्या तुज्या चाकरांची दया कर. जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली तशीच ताजे बरोबर ती समेस्त पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबां भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयज हे परबेक आसात आनी हांगा नांत पडदेसांत आसात पूण आपलें काळीज मौन हांगा धरून आसात तांचेर समेस्तांचेर तुजी काकलुतीची नदर घाल. भाग्योन तांकवार मारये देवाची माये सांगाती, भाग्योन जुजे तिजो पती, भाग्योन धर्मदुतां आनी सोर काडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर. भाग्योन जेवाज, भाग्योन फ्रांसीस शावियर, भाग्योन त्रिता, भाग्योन जुआंव बातिस्त, भाग्योन ब्राज, भाग्योन आंतोन हांचे बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणां. आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस पडूंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वोन्नरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशनो त्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया.
ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती शेलीच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सगळी सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजान जेवंक वेताना आमी गीत घेवया D32 मोगा वाटप.
प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा, भागिवोन तांकवार मारिये देवाचे मातेच्या उगडासाक आमी तुका भेटोयला त्या संस्कारांत तुवें आमकां आत्मीक पसोन दिलाय. ह्या पसोनांचे गोठायेन आमचे मायेवरी तुजी कोशी पाडून स्वर्गार तुजी सासनांची सोडवण भोगूंक आमी तयार जावं. हें आमी मागतांव तुज्या प्रितीवोन पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातशे बसूया. मोगाच्या बाबा भयणो, तुमकां हांगा हाजीर आसलेल्यांक, पडदेसांत आसलेल्यांक आनी संवसाराच्या खंयच्याय प्रांतांत आसलेल्यांक जांचें काळीज मोन आयज हे परबेचेर आसलेलें, तांकां सगल्यांक सायबीण मांयची बरी परब हांव देतां. तांचेर आनी आमचेर समेस्तांचेर सर्वेस्पोर देव आपलो सुबाम आशिर्वाद घालूं आनी आमकां सदांच सायबीण मांयच्या आसऱ्या खाल राखूं आनी सांबाळूं आनी बरी भलायकी सदांच फावो करूं म्हूण हें म्हजें मागणें. आयज हे परबेक आदार केल्ल्यांक आमकां शेंडेलियस भेटयल्यात. पात्रिसियो आनी डिएना फेर्नांदीस सेक्टर 9A 4 भेटयल्यात. ब्रास बँड आयचें आमकां भेटयलां मिस्टर लाजारियस आनी एलायझा फेर्नांदीस 9A. फुलां आयज आल्ताराक ह्या फेस्ता दिसाक आमकां भेटयल्यांत अमेलिया बार्रेटो 8B. सिलींग फॅन्स आमकां 4 भेटयल्यात. रॉय रिबेलो 8B. चॅलिस आनी सिबोरियम तुमी पडयल्यात. आयज नोई काल्स आनी तो धाकटो सिबोरियम आमी वापरल्यात मिसाक, ते आमकां भेटयल्यात. एस्टन आनी मॅक्सिल डिसोजा आनी 8B. आमकां ती धाकटी बेल आमची भुरगीं मिसाच्या वखदाक वापरतात पळय ती भेटयल्या. जेनी वाज 8A. आमचे इगोर्जेंत ह्या दिसांनी आमी थोड्योश्यो लायटी घातल्यात, एडिशनल फॅन्स घातल्यात आनी मागीर वायरींग केलां आनी हें सगळें करूंक आमकां आदार दिला. एका बऱ्या देखणारान फ्रॉम 8B सुमार 50,000 देस्पेज जाला. ह्या गो बायलेन हो देस्पेज दिला. सेक्टर 8B हातूंतली. आयज सांजे तुमी जाणोत आमचो तियात्र आसा आनी ह्या तियात्राक आमकां आदार दिल्लो आसा हे परी वेल विशर 9B 8,000, पावलीन आझावेदो 9B 4,000, एस्पेरांसा मेंदिस 8B 5,000, मेर्सिया फेर्नांदीस 9B 5,000 आनी जोसेफिना फेर्नांदीस सेक्टर 1C 5,000. आमी चिंतलां हो तियात्राचो देस्पेज तियात्र फ्री म्हणटोच एर जायती बारीकसाण उरल्या. टोटल सगलो स्टेज बँड सावंड आनी कितें सगळें घालून टोटल जाता 65,000.
आनी आमकां भितर सरल्यात ते 10, 19, 27,000 भितर सरल्यात म्हणटच घडये आमी मातशे धाकटुली ट्रे बोंडायतले हांव सांजे तियात्राच्या वखताक आनी तातूंतय कितें पडटा तें मागीर आमी तियात्राच्या खर्चाक दवरतले हांव आमी केरीत भाशेन दिनवासूंक सोदता ह्या दिसांनी परबे समयार आदार दिला तांकां वेल विशर सेक्टर 8B 1000 वेल विशर सेक्टर 9A 2000 रोजावाज सेक्टर 9A 1000 वेल विशर 9A 1000 डॉक्टर डॉमिनिक फर्नांडिस 8B 10,000 लॉरेंस लुकस 8B 1000 वेल विशर 8A 1000 कैटरीन मावरा 8A 1000 वेल विशर 8B 2000 Antoneta Gama 8B 1000 João Baptista आणि Maria Augusta Gonçalves 9A 5000 Well Wisher 9A 3000 Rita Vaz 9B 10,000 Milesh Thomas Fernandes 8B 3000 Well Wisher 5 Sector 5 1000 Caetano 7B 3000 Rita Gama 8B 2000 Peter Idalina Culasso 8B 1000 Antoneta Gama Sector 10 1000 आणि Well Wisher Sector 10 5000 आता हांव केरीत भाशेन ही संदी घेता जेन्ना अंदूच्या वर्साक आमचें मन जालें ही बरी लांब दीक भावार्थाची यात्रा करूंक हांगा ह्या जाग्यार आनी बरें दिसलें नोवेनाच्या दिसांनी तशें आयज परबेक जायतीं जाण तुमी हांगासर हाजीर जालीं शाबासकी तुमकां परबीं तुमकां वर्सान वरोस तुमचो आदार सहकार आमकां मेवता आनी मेवतलो हातून आमकां दुबाव ना देखून आमी तुमकां सगल्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा पयले सुवातेर आमचे PPC कॅट आनी पॅट मेंबर्स आसात तांकां आमचे दिनवास ह्या दिसांनी जायती बारीक तयारी करपाची आसली आनी ती सगळी तयारी तांणी केल्या तांकां आमी दिनवास दिता 8AB 9AB आनी सेक्टर 10 आमचे केरीत दिनवास आमचे मारियानी गामा सांक्रिस्तीचो वावर एकदम बरे भाशेन करता आनी केन्नाय कोणेय तर म्हाका फोन मारलो फादर मातशें आमी येता हांगासर इगोर्जे लागीं आमकां मातशें कपेल उगडूंक जाय ह्यो वस्तू मातशें पळोवंक जाय ताका खंयच्याय वखदार उलो मारल्यार केन्नाय येता कपेल उगडटा आनी हांगासर सगळी बारीकसाण पळयता म्हणटच ताका आमचे दिनवास आमचो भाव रुजार आनी ताजो आदारी डॉमिनिक आनी हें सगळें लायटीचें काम भितर केलां कांयच पयसो घेवंक ना आनी दोगांयनूय म्हणलां फादर हें आमचें काम तुका न्हय पूण सायबीण मांयक तर सायबीण मांयनूच तांचेर आशिर्वाद घालूंक मागता जुजे आनी आंतोनेता बॉर्जीस दोगांय हांगासर आसात आनी हांव मागीर केन्नाय तांची फकाण करून म्हणटा आदांव आनी येव जार्दिन्यान भोंवतात म्हणटच आदांव आनी येव ओरोसभर जार्दिन्याचो काम बरे भाशेन सांबाळटात तर तांकां आमचे दिनवास आमचो भीम सिंग सेक्युरिटी जो हांगासर रातचो आसता ताका आमचे दिनवास आमचे कॉन्फ्रारिया आनी फाब्रिका सोमितींक सगळी बारीकसाण पळयतात आनी सगळे तरेचो आदार सहकार दितात तांकांय म्हजे दिनवास किरीत भाशेन आयज ही संदी घेवन दिनवासूंक सोदता इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट हांगासर लायटीची जायती काळजी घेता आनी त्यो पेटोवपाक आनी सांबाळपाक आमकां जायतो आदार दिता तांकांय म्हजे दिनवास त्या भायर आमचे दुसरे जे सरकारी खात्यांनी काम करपी आमकां बरोसभर आदार करतात तांकां सगल्यांक हांव दिनवास दिता म्हजे केरीत दिनवास आमच्या कपेलाची समिती दोगांय भयण पावलीन आनी भाव सांतान हांकां जेन्ना बिस्पान तांकां सब कमिटी ऑफ द फाब्रिका ऑफ द चर्च ऑफ आवर लेडी ऑफ हेल्थ म्हूण नोमियाल्ल्यांत म्हणटच तांकां दिनवास दिता आनी तांकां दोगांयकूय दिनवास दितना किरीत एक उतर भावा सांतानाक म्हणटा कितेंय केन्नाय खंयच्याय वखदार फोन मारलो जाल्यार ताजो फोन सदांच आसा काडलो कितें जाय पळय तें करपाचो आदार दिवपाचो जाय पळय तो आदार दिलो
सदां आनी सगळे सुवातेर सगळ्या वेळार म्हणलेल्या भाशेन म्हणटोच हो सगलो आदार 365 डेज आमकां मेळटा त्या खातीर ताकाय सांतान वाज आका हांव केरीत भाशेन दिनवासता. म्हजे केरीत दिनवास ह्या दिसांनी गेल्ल्या माडयेच्या दिसाक सेक्टर 8, 9 आनी 10 बाबा भयणांनी येवन हांगा जायती सफाई केल्या, नोवेनांच्या दिसांनी सफाई केल्या आनी काल वेस्पराक सफाई केल्या. आयज इगोर्जेक ह्यो सगळ्यो आयज फेस्ताक हे सगळे बरे भाशेन जावंक तांकां सगल्यांक हांगा उदारपणान आयलेल्यांक आनी उदारपणान आदार दितेल्यांक आमचे दिनवास. आमी आतां येवजिलां आमची सुमाराक 2 मिसां जातात हांगा ह्या कॉपेलांत. म्हणटोच ही 2 मिसां अशीं जातलीं. बुधवाराचें आनी आयताराचें एकूच सेक्टर ते मीस ऑर्गनायज करतलो. म्हणटून मातशें कितें इल्लें क्लिनींग करूंक जाय जाल्यार आनी ती मिसाची मांडावळ करूंक जाय जाल्यार आमी सुरू कोत्ता 8A ह्या बुधवाराक आनी मागीर फुडलो आयतार, मागीर 8B फुडल्या सुमानांत बुधवाराक आनी आयताराक आनी अशें तें मागीर चलतलें. सो सुरू जावन 8A मागीर 8B, 9A, 9B, 10 तें काबार जालें म्हणटच मागीर आमी परतून हांगा येतले. कोणूय मुडीत फादर हांगा आयताराक कोत्ता पळय तेन्ना इगोर्जेन पडलें जाल्यार ती काळजी आमी घेता. हांगा तर 8A पडल्या आमी मातशें जाम मारतले. 8B इगोर्जेंत येतली, 8A हांगा कोत्तेली, मागीर फुडल्या आयताराक 8A आयली आनी 8B तें मागीर मातशें आमी आदल बदल कोत्चो. म्हणटच हे दिशेन तुमी आमकां आदार दितेली म्हूण आमी रावता. आतां निमाणो म्हजो एक व्हडलो उलो आनी तो उलो हो सांजे तियात्र फ्री दुबाव ना पूण मातशें .7 तियात्र कॉमेस करया. .7 तियात्र कॉमेस जातलो जाल्यार .659 तुमी थिंग आसूं जाय सगळीं. समजलें न्हू? .659 .659 तो सगळीं थिंग आहाय. .7 तियात्र कॉमेस जालो म्हणटोच मातशें मागता मागीर पार्किंगाक आनी कित्याक त्यो दुसऱ्यो राटी नाकात आमकां. देखून कोण येतात ती मातशें पयलें येवचें आनी तुमी तुमचो जागो घेवचो, थिंगा बसचें. .7 तियात्र सुरू करया आनी सगळे वेळार संपोवया, सगळीं मागीर घरा या. अदी करून कित्याक इतलो बेगीन दवरला फादर म्हणटले कोणूय. बेगीन दवरला कित्याक मागीर 10 उपरांत दव पडटा. दव पडलो म्हणटच मागीर आनी थंडयेचो प्रश्न नाका आमकां. देखून कोणाक कसली आडकोड जायना जावपाक आनी दोवांत आमकां त्रास जायना जावपाक आमी तो बेगीन दवरला. 10 म्हणल्यार सगळें संपोवया, घरा या. दोवाचोय प्रश्न ना मागीर आमकां. म्हणटच हे दिशेन सगळें तुमचेंय बरें चिंतात, आमचेंय बरें चिंतात, एकामेकाचें बरें चिंतया, टायमार कॉमेस करया, टायमार काबार करया. आतां सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं, देवाचो उपोट आशिर्वाद आनी सर्गींचीं बेसांव तुमचेर पडूं. देव तुमकां सदांच राखूं आनी सांबाळूं आनी तुमकां आपल्या आसऱ्याकाल दवरूं. थँक यू. गॉड ब्लेस यू. हॅपी फेस्ट. हॅव अ ब्लेसड डे टुडे. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. जेजू क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. दिनवासूंक चुकलो आमचो भाव मेलकम कुट्टाडेचो आपलोच हुस्को परगटून आयज आमचे मदें आयला आनी आमचे परबेचे मीस ताणें सगळें व्हिडिओ फिल्मींग केलां. तर ताकाय आमच्या सोमेस्तांच्या नांवान काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आनी वय आमचो गांवचो कोयर 8 दीस कश्ट काडटालीं म्हणटच तांकांय सगल्यांक ह्या कोयरांत वांटो घेतल्यांक देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं. तशें लिटर्जींत आयज आदार दितेल्यांक आनी सोमेस्तांक कोणूय खंयच्यान चुकोन उरलें जाल्यार मागीर मातशें समजून घेवपाचें. हांव आतां जाणटो जाता. ओके बरें. चल निमाणें गीत घेवया. पुरसांव होय पुरसांवाचें गीत. आमी गीत घेवया T37 नोमान नोमान मारी.